kursa moidonar ekuri sasaubo kushtaluche sofoler koso aumogui kursato zui mogar Jesu amso Patya khatir pran dyum palolo ahutya kur satolo kurtolo mochaina man pauitolo kya kursa बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्याचे येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं म्हाका बाबडीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां परतून घेवया हांव पातकी सरपत बेदारो देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबड अपराध ह्या पासत बाजीवन सनातांक वाद मारयेक सोंपल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सरपत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा आमचे सोयम जखमी आनी ओसोक म्हूण जाणो जावन आमकां भलायकी आनी गोठाय दिवन नवी करूंक गरज ते उपाय तूं आमच्या हातान घाल काय दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान ते आमी घेता आनी तांचो फळ आमचे भक्तीगूण जिणेचे नवे चालीन दाखोवंक आमकां करपा दी म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान जाणवायेच्या पुस्तकावेलें वाचप नश्टी मनशां आपणा मदें मांडण्यो येवजितात पूण चुकलेल्यो मांडण्यो ठेव बऱ्या मनशाक दोड्याक रावया कित्याक तो आमकां बेजार कोत्ता आमचे चालीचेर सदां रागार जाता आनी समोर मोडटा म्हूण आमच्यो चुकी दाखयता आनी आमच्या वडिलांची शिकवण आमी सांबाळिना म्हूण आमचो गुन्यांव करता तो आपूण देवाक वळखता म्हूण बडाय दाखयता आनी आपूण सर्वेस्पराचो पूत म्हणटा आमची चिंतना तो कोसाक लायता ताका पळोवन पर्यान आमच्यान सोंसूंक जायना ताच्या जिविताची चाल येरा मनशां सारकी न्हय दुसरी मनशां चलतात ते वाटेन आपूण चलना खोट्या पयशां सारकी तो आमकां करून दाखयता उडयता चिकलान आपूण मेळो जायत म्हूण आमचे लागीं ताका कांयच नाका
बरी मनशां शेवटाक भागी सातोली म्हूण तो सांगता आनी देवाक आपलो बापूय म्हणून पडाय दाखयता. तो सांगता तें खरें जाल्यार पळोवया. ताका कसलो शेवट मेळटा तो चत्रायेन पळोवचें. जो तर बरो मनीस देवाचो पूत देव ताका राखतलो आनी ताच्या दुस्मानाच्या चोथ्यांतलो ताका निवारतलो. अपमानांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा करुया. अशें तो कितलो दुडो तो आमकां कळोन येतोले आनी ताची सोंसणीकाय आमी तपासून काडटले. लजेच्या मरणाचें फर्मोण ताचेर मारुया, कित्याक कोण आपणाक पावतलो म्हूण ताणें सांगलां. असली तांची कल्पना ती सगळी वांकडी. तांच्या नश्टेपणान तांकां कुर्डी केल्या. देवाचे गूट ती वळखनान भक्तिवन जिविताक इनाम मेळटले म्हूण तांकां कसलोच बरवासो ना. नितळ निर्मळ काळजाच्या मनशांक इनाम आसा म्हूण तांकां वावडना. देवाचें उतर हें आमचो जबाब. सांजचें काळीज दुखवला खोंतवला, तांचे चडशें सर्वेस्पर आसाच. आनी एक फावट सांजचें काळीज दुखवला खोंतवला, तांचे चडशें सर्वेस्पर आसाच. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाट वळटा, रितुमे गेलो तांकां उगडास नाच करता. बरी मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचें आयकता आनी सगळ्या आखातांतली ताका निवारता. हिसाबाब जांचें काळीज दुखवला खोंतवना, तांचे चडशें सर्वेस्पर आसाच. जांचें काळीज दुखवला खोंतवला, तांचे चडशें सर्वेस्पर आसाच. जाचें मन कळवळटा वळवळटा, ताचे सर्वेस्पर हात पडटा. बऱ्या मनशाक उपद्रे कोश्ट बारीक चितात, पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पर ताका निवारता. हिसाबाब सांजचें काळीज दुखवला खोंतवला, तांचे चडशें सर्वेस्पर आसाच. हुंड्याच मोरमी न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता. त्या त्या उतरां वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सुवागो परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू गालिलियान भोंवूंक लागलो. जुडेयान भोंवची ताका खोशी नासली, कित्याक जुडेव ताका जिवीतशी मारूंक सोदताले. जुदेवांची तोंबूची परब लागीं पावलोली. तांची भाव भयण परबेक वेतोच जेजू आपुणूय गेलो, उक्तेपणी न्हय पूण कोणाक कळो नासतना. जेरुसलेमांतल्यान कांय जाणांनी म्हळें, जिवेशी मारूंक सोदता तो मनीस हो न्हय, आनी हो पळय तो सोतेन उलयता आनी ते ताका कांयच म्हणना. हो खरीपणी अभिशेक म्हूण आमच्या वडिलांक कळोन आयला काय, तरी हो खंयचो तो आमी जाणो, पूण अभिशेक दिसती पडटलो तेन्ना तो खंयचो तो कोणाक कळचें ना. देखून देव मंदिरांत शिकयतना जेजून व्हडल्यान म्हळें, तुमी म्हाका वळखतातय आनी हांव खंयचो आयलां तें तुमी जाणत, पूण हांव म्हजे वस्तुंगी येवंक ना. म्हाका फाटयला ते सोतेवण, तो सोतेवण आनी ताका तुमी वळखनात. हांव ताचे थावन आयलां आनी ताणें म्हाका फाटयला, देखून हांव ताका वळखतां. ते ताका धरूंक सोदताले, पूण कोणेंच ताचेर हात घालूंक ना, कित्याक ताचो वेळ आजून पावूंक नासलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयत हांव नश्ट्या मनशांक बरो मनीस आवडना. तांची कल्पना वांकडी. तांच्या नश्टेपणान तांकां कुर्डी केल्या. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी
आमच्या जिवितान जे नश्टेपण आसा ते पयस करुया आनी बरेपणान प्रमाणीकपणान चलुया. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता जुदेव लोक जेसूक स्विकारिनात, मानून घेतात, अभिषेक म्हणून स्विकारिनात. पूण जेसू म्हणटा आपूण म्हजे सोस्तोंगी येवंक ना, म्हाका पातयला. देखून आमी बापाची खोशी जेसू भाशेन सदांच करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उडो भेटयता पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो मुंडो सासना सासना देवाक सोय सासना सासना देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदा सोरो भेटयता दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवण सासना सासना देवाक सोय सासना सासना देवाक सोय. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोत्पेदार देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेव. हो पवित्र देवा, आमच्या मोगाळ बापा, सगळे पवित्रायेची तूं सोद ह्या योजनाचे पदवेन आमकां पातकांतली सुटय आनी नितळ निर्मळ कालसान तुजेशी येवंक आमकां फावो कर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्वोत्पेदारा आनी सासणाच्या देवा, सत्काळी आनी सर्वतांनी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोन म्हूण दितना अवगुणाचेर तूं बोल मोडटाय, आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं सासणाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेसू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमचे इतारे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्गांनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उंचगी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नांवी, येता ताका सोय उंचगी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंद्रिय पवित्र कोट म्हूण आमी मागता. जावं की आमकां आमच्या सोमियाक जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो आपलेच खुशेन खोश्ट मारून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सगळेच घेयात,
आणि खाया. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच पळय जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान बीन वाचलो, ती आपल्या शिसान पिली आनी म्हणें, तुमी समेस घेयात आनी हातूंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचे हे रोगोत, पातकाचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक कोरा. Babakaso good for gotunya, Jesu melo, Jesu jibon sala, Jesu novian yetolo. Baba Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उदक आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची गोड आनी रोगोत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या बोगणी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळे स्पोरा ते प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बाबा, ऑस्वल्ड आमच्या लोणली बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांतल्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरसोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसेफ तिच्या पोटी सांगाता, भाग्यवन दोता आनी सत्काली तुका मारवल्यान त्या सगल्या भक्ता बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोतपेदार बाबा, सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत येवन म्हणया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो पिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां तालमेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सगळे स्परा सोड वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उखलेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतलीं सुटय आनी सोर वाकातांतलीं वाटाय. कित्याक रास वळखी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुवें तुज्या दोन दुतांक वडय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर लय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्टा आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे
misol nevolvi, आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वयता. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडीक भलायकी आनी होकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणांगा पयल्यान ती सुवादी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सगळें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. बाबा, मी तुजेर पातयेतां, आमकां सोडिना काय. वायटान आमचेर सोयत व्हरोंक केदींच निर्मिना काय. तुजेर हांव म्हजो आत्मो सोडपतवेदारा आनी काकुटकारा देवा, तूं समोर सगळे रचनेकान सगळ्या सांग्यात पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवन आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेन आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ करता. हांकां आत्मीकताय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, जेजूच्या अमोलीक खुरी रोगताच्या बलिदानांत मरणांतली उतरून आमी जिविताक पावता आनी जेजू सारकीं दिसान दीस ओडीक पवीत जायत वेता. ताच्या बळान आमच्यो आदल्यो पातकी चाली सोडून आमकां मेळ्ळोलें नवें जिवीत जतनायेन सांबाळूंक आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. सोडपोत बेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू मोगाळा, जेजू काकुतीच्या बापाय तूं दोयाळा. राया व्हड प्रितीच्या पवित्र काळजा तूं रास करतलोय. तूं रास करतलोय. तूं आमचें दादोसपण सदां
काळसा तोलोय. मोगाळ भाव भयणो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रातयो आनी आमचे पोरपूर बेसांव होतो. आमेन.